फोंड्यां चोरयो वाडल्यात। चवथी वेळार लोकांनी आपल्यो वस्तू सांबाळच्यो अशें आवाहन फोंडेच्या नगराध्यक्षान केलां। वाठारांत मार्केट कॉम्प्लेक्सांत CCTV बसोवपाचे आसात। फोंडा मार्केटात 4 सप्टेंबरा सावन चवथीचो बाजार सुरू जातलो। फोंडा पालिकेचे बसकेत निर्णय जालो। लास्ट आमची मिटींग जाली ती मार्च म्हयन्यान जाली, तेजे उपरांत मिटींग जावंक आशिल्ली। सो आज ही ऑर्डिनरी मिटींग आनी मिटींग बरी जाली आमची आज। आनी जे आमी मेन असे मुद्दे घेतले, आता चतुर्थी लागीं आसा आनी चतुर्थीचो बाजार जो माटोळेचो बाजार भरता पळय न्ही, तो आमी सेम थंयच त्याच स्पॉटार दवरले आसा। म्हणजे आमचे भवानी जंक्शन पळय न्ही, थंयच्यान ते बद्द वयलो बाजार सुद्दां। सो तो तितलो हे बंद आसतलो रस्तो, कित्याक सगळे लोक आमचो तालुक्याचोच लोक म्हणून हांव सबंद जावं कुळ्यां ही सबंद सगळे लोक जे माटोळेचें सामान बी हाडटा पळय न्ही, आनी ही माटोळेचें सामान 1-2 दीस पयलीं भरता। सो ताका लागून आमी अशें चिंतलां की 4 तारखेच्यान लोकांक तो आमी हें दवरतले, रस्तो बंद आसतलो तो। हय, ही आमी डायवर्जन करतले। आमची मिटींगूय जातली आतां, आमची ट्राफीक पुलीस आनी आमची हांगची एक मिटींग आसतली आतां ह्या दिसा मदीं आसतली आमची। सो तो एक आमी प्रश्न मेन घेतला, चतुर्थी बाजार। सो थंयच आमी करतले। आमी कशें आमी जे टेंडर पळय केलें न्ही, सो टेंडरा हितून आमी ऑलरेडी ते कोणे पळय घेतला न्ही टेंडर, तो बिडर, तो ताका आमी ह्या फाटी आमी टेंडर आमकां बरें हें जालें। म्हणजे तेणें आमकां जवळ जवळ इन्क्लुडींग GST पर डे 16,000 तो आमकां म्युनिसिपालिटी भरता। तेजे पयलीं आमी म्युनिसिपल जे आमचे हे वयताले न्ही, आमचे स्टाफ वयताले कलेक्शनाक, तेन्ना आमकां 8-9 हजार रुपया मेळटाले दिसाक। सो आमी आतां एक फुडल्या आतां अप टू मार्च 7.5 म्हयने आमकां तो टिटो आमी घेतलो न्ही, तो म्युनिसिपालिटीक आमकां बरो फायदेशीर आसा। कित्याक पर डे 16,000 असो एमावंट कॅल्कुलेट करून 7.5 म्हयने जवळ जवळ तो 36 लाख अशें कितें तरी आमच्या 7.5 म्हयने तो दिता। आमी जी आमची हांगासर पळय आनी काफी बसले सकयल पळय ती जी 8 थंय शॉपां आशिल्लीं, हय 8 आशिल्लीं पळय न्ही शॉपां ती। सो तांकां हायकोर्टाची ऑर्डर जाल्ली की ते रिहेबिलिटेट करचे म्हणून। सो आमचे कडेन म्युनिसिपालिटी कडेन 6 शॉपां आसा इंदिरा मार्केटान। सो आमी चिंतलां की 6 शॉपांनी तांकां आमी रिहेबिलिटेट करतले। आज डिसिजन जालां आमचें। आनी उरलेले 2 जाण पळय 2 उरता न्ही, तांकां आमी आमचे न्यू मार्केट कॉम्प्लेक्स पळय आसा न्ही, थंय आमची शॉपां आसा। सकयल कितें तरी आमी तांकां 1-2 शॉपां थंय दिवन अशें आमी करतले। पूण ही जी हांगा 6 जाणां आमी ते दिवपाचे आसा पळय न्ही, आमचे कडेन 6 शॉपां आसा हांगासर आनी ते 8 जाण आसा। म्हणजे आमी लॉटरी काडून तांकां कोणा लॉटरी काडटले, उरले 2 जाण कोण आहा तांकां आमी थंय मार्केट कॉम्प्लेक्सान थंय हें करतले। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।